तर कुडचडे मतदारसंघाक जर पळयत जाल्यार कुडचडे शिवाजी सर्कल ते आमचो सांगेचो कोर्ट जो आसा त्या कोर्टा कडेन जर पळयत जाल्यार भरमसाट अशे अपघात जे आसा ते अपघात हे सत्र चालू आसा. आतां हेका रिजनां खूब आसा, रस्त्याच्या संदर्भाक आसतलीं किंवा बाकीचे संदर्भ. आतां जर पळयत जाल्यार रोड वायंडींग जो आसा तो शिवाजी आमी पळयतात आंबेडकर ते कोर्टा कडेन म्हणल्यार सांगेची बॉर्डर आनी कुडचड्याची बॉर्डर आसा तो म्हणल्यार रोड जो आसा तो वायंडींग जाता. आनीक रोड वायंडींग जाता आसतना जें रुंदीकरण करता तें कशे पद्दतीन जाता तें तुमकां पळोवपाक मेळटा. फाटल्यान जर पळयत जाल्यार लायटीची खांबी जी आसा ह्या लायटीची खांबी पयलीं घातली आनी तेजे नंतर रोड वायंडींग सर्वे जाली आनी रोड वायंडींग गेलो. आतां हो रोड वायंडींग करता आसतना जे खांबे आसा तुमी फाटल्यान जर पळयत जाल्यार हो खांबो जो दिसता त्या खांब्या सायड जर पळयत जाल्यार एक रिक्षा ही आसा ती रिक्षा ऑटोमॅटिकली सुट्टा आनी सुटपाक तितलोच गॅप आसा. पूण जेन्ना अपघात जे जाताले आमी सिवरेजी खातीर म्हणटाले किंवा बाकीच्या कामां खातीर खड्ड्या खातीर म्हणटाले ते आयज जर पळयत जाल्यार हे खांबे जे आसा लायटीचे हे खांबे मृत्यूचो सापळो हो सुद्दां आसा. आनी कदाचित जर चुकोन जर मुखारल्यान गाडी येता आसतना किंवा हांगा स्पीड ब्रेकर हो चुकयता आसतना सायडीन जर गेले जाल्यार खांब्या मारून हांगा जिवीत आनी जावपाची शक्यता आसा. पूण ऑथॉरिटी जी आसा ती ऑथॉरिटी हांगा सुस्त न्हिदलेली आसा, पडोन गेलना. हांगा जवळ जवळ 40 खांबे जे आसा ते हे पद्दतीन आसा जे आमी पळयतात. ITI टू आमी कोर्टा कडेन म्हणल्यार हे खांबे जवळ जवळ 1.5 मीटर भितर आसा आनी 1.5 मीटर सायडीन ही रिक्षा सुरपाची जागा आसा. आतां आमी पळयतात की रोड वायंडींग रस्ता रुंदीकरण जेन्ना जाता तेन्ना अनेक ठिकाणी अजापाची गोश्ट जी आसा ती दिसून येता. कारण आपले मर्जीचे कोण आसा, आपले मर्जीचे कोणाली घरां आसा ती घर वाचोवन दुसरे सायडीच्यान रोड वायंडींग करप आसता. हेजे पयलीं एक आवाज जाल्लो की रोड जेन्ना वायंडींग जाता, रोड जेन्ना रुंदीकरण जाता तेन्ना बोथ सायड ऑफ द रोड आमी जे रुंदीकरण आसा तें पळोवपाक मेळटा गोंय भितर. पूण हांगा कुडचड्यार एक अजब आसा की एकच सायडीच्या रोड वायंडींग जाता. काही जाग्यांनी 2 सायडीन जाल्यार तर काही जाग्यांनी जर पळयत जाल्यार हांगची जी परिस्थिती आसा ती फक्त लोकांक त्रास करपाची अशी आसा. उदरगत जेन्ना करता, डेव्हलपमेंट जेन्ना करता तेन्ना सगळ्यांक सांबाळून करप आसा. पूण हांगा आपले मर्जीच्या लोकांक सांबाळून हो एक सायडीच्यान रस्तो रुंदीकरण जाला. हांगा जर पळयत जाल्यार ही जर सायड जर पळयत जाल्यार दोनूय सायडीच्यान रुंदीकरण जाल्लें आसा. लोकांनी जेन्ना विचारता तेन्ना पयली सर्वे 82 84 सर्वे जाल्ली म्हणटा. पूण सर्वे करता आसतना एक रस्त्याचे दोनूय सायड हे रुंदीकरण आसा. पूण हांगा जर पळयत जाल्यार एकच सायडी रुंदीकरण जाल्लें आसा. कांय लोकांची घरां आडे किंवा दुकानां ही मोडली वयता. पूण जेन्ना स्वताचो कोण मनीस आसा, स्वताचे लागींचो कोण आसा तेन्ना तेगे घर वाचून झिगझाग रस्तो करपाचो. आतां हायवे जेन्ना करता तेन्ना हायवेचें रुंदीकरण जेन्ना जाता तेन्ना दोनूय सायडीच्यान स्ट्रेट रोड वचपाक जाय. पूण हांगा जर पळयत जाल्यार झिगझाग रस्ते केल्ले आसा. हेजे वयल्यान स्पश्ट जाता की आपले मर्जीच्या लोकांचे प्रॉपर्टी वाचोवपा खातीर हो सगळे प्री प्लॅन केल्लो आसा म्हणजे लोकूय बेजाल्ले आसा, कुडचडेकार बेजाल्ले आसा. आनी ह्या रोडाक जे आमी पळयता कुडचडे टू आमी कोर्ट म्हळ्यार जर सांग्या वयली जर बॉर्डर पळयत जाल्यार सेम गजाल जाल्ली आसा, झिगझाग केल्ले आसा. आनीक एक सायडीच्यान रोड वायंडींग हें जाल्लें आसा. म्हणजे लोकांची एक मागणी आसा. सर्वे जेन्ना 84 जाल्ली अशी जर म्हणटा जाल्यार दोनूय सायडीच्या कित्याक रुंदीकरणाची सर्वे जालना, एकच सायड कशी जावपाक शकता अशे अनेक प्रश्न जे आसा ते कुडचड्याचे हे नागरीक जे आसा, हे दुकानदार आसा किंवा घरांत जे लोकांना आडी वयतात ते विचारतात. म्हणटनी प्रशासन जे आसा ते प्रशासनान हेजे लक्ष दिवपाक जाय. तशेंच हे जे खांबे आसा जवळ जवळ हे 40 खांबे धोकादायक स्थिती आसा ते पयलीं काडपाक जाय. आनी लोकांक हांगा सुरक्षा ही दिवपाची अत्यंत गरज आसा अशें कुडचडेकार तशेंच सांगेकाराचें मत आसा.